हिची थीम म्हणजे आम्ही फूल पारंपरीक पद्धतीन आकाशियो करतात घरा घरात ती शेप मेंटेन करून फूल आकाशियो तयार केल्लो हा. वयर मेन म्हणजे आमी देवळाचो वयर आकार दिला. वयर मागीर देवळाचे जे एंट्रन्स आसता तेका रिप्रेझेंट करून आकाशियाची शेप भायर घेवन तेका देवळाचे भितून जे खांबे आसता आनी भितून एक ओमाचो सिंबल दिवन तेका देवळाची लूक दिल्लो. मागीर तो सकयल देवळाचो आकार दिवन सकयल जी आमची व्हडली दिवाळी जाता ती रिप्रेझेंट करपाक आमी तुवस लायल्या. आनी जे आमी दिवाळेक आकाशिये लायतात ते आमी हे करून एक तुळशी भोंवतणी सगळ्याक आकाशियेचो लूक दिल्लो हा. कितें कितें हेतून वापर केल्लो हेतून आमी फूल मटिरियल्स वापरल्या तेजे फूल एक्सप्लेनेशन केल्ल्या. जे आमी सूत वापरला कॉटन ते जे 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 जॉयंट्स आमकां बांदपाक जाय ते सूत वापरलेले हा. 1 mm बॉडी वापरल्या जी आमी नेटींग बीन केल्या तशेंच आमी 1 mm बॉडी वापरल्या. मागीर 3 mm बॉडी जी आमकां मदीं खंय सपोर्ट जाय आनी जी शेप्स बीन केल्या हांगासर थंयसर आमी 3 mm बॉडी वापरल्या. आनी जो फूल स्ट्रक्चर हा तो 5 mm बॉडयेचेर थारिल्लो हा. मागीर तशेंच आमी युनीक जे आजून पासून आमी पळोवंक ना पिपळाचे पान जे उदकान घालून तेचा क्लीन करून जे ऑलमोस्ट 15 to 20 days वयता तेजो स्केलिटन यूज केल्लो फूल आकाशिये पिपळाच्या पानाचो स्केलिटन यूज केल्लो आनी त्या स्केलिटनाचेर कडधान्य एरेंज केल्ले आहा. अशें न्हू की आमी थापून दिवंक ना कित्याक पिपळाचें पान एक मायक्रो थिकनेसार आसता आनी ते समज मातसो तो प्रेशर दिलो जाल्यार ते पिजोवंक शकता. सो आमी फूल आकाश कंदिलाक सगळे इन्ग्रेडियंट ते 12 भाशेचे कडधान्य आमी यूज केल्ले आहा. तितून मसूर दाल, चना दाल, मूग, ग्रीन कलर, ब्लॅक कलर, मागीर ब्लॅक वाटाणे, व्हायट वाटाणे, किडनी बीन्स, राजमा, शाबुदाणे, रेश मस्टर्ड सीड्स, मसूर आनी कॉर्न सीड्स हेंचेर पयलीं आमी ह्या कडधान्याची यूज केल्या. तेंचेर लायट पास जावन आमकां खंयचो कलर मेळटा आनी तेजेर लायट पडोवन तेजो इफेक्ट कसो येता तसो आमी फूल हांगासर जो आमकां डार्क कॉम्बिनेशन जाय, कलरींग कॉम्बिनेशन जाय तो फूल कॉम्बो करून आमी फूल स्ट्रक्चर तयार केल्लो. आनी हाका कितले दीस लागले सगळं करपाक म्हाका एक हो स्ट्रक्चर करपाक 3.5 म्हयनो लागलो. 3.5 महिने आनी कोणा कोणाचो सपोर्टान केलाय म्हाका डॅडी आनी मम्मीचो फूल सपोर्ट आसलो करपाक. केन्ना सुरवात केली तेजी करपा खातीर ऑलमोस्ट फर्स्ट म्हणजे जी पिपळाची पानां आमी केल्या ती मार्च आनी एप्रील म्हयन्यान केल्ली आहा कित्याक तेका सुकोवपाक वच जाय पडटा पावसान सुकाना. सो ती आमी मार्च आनी एप्रील म्हयन्यान म्हाज्या मावशेगेरसून भाजीर थंयसून आमी पिपळाची पानां एकठांय करून ती पयलीं थोडी सुकात घातलेली. मागीर म्हाज्या डॅडीच्या फ्रेंडा कडसून थोडी हाडून फुगोवन सुकात घालून सगळी रेडी करून पयलीं दवरलेली. मागीर चवथी पयलें आमी स्ट्रक्चर करपाक स्टार्ट केलो आनी चवथ जावन ऑलमोस्ट एकदा दिसाचो गणपती बीन पान आमी कडधान्य लावंक स्टार्ट केलो. आनी सांबाळ्यो कसो कितें करा आमी स्पेशल एक जागा ताका स्पेस करून दवरलेली कित्याक थंय बसून करप आनी तो थंय फूल जे कित्याक तेका कडधान्य एक म्हणजे तेका एक वेदर जाय पडटा कित्याक तेका थंडायेन दवरूंक मेळना कित्याक तेका समज तो फंगस बीन आसता तो लागूंक शकता ते आमी तेका फूल कंट्रोलान दवरलेलो घरा. माल्याची जात्रा केलेला आमी हो माल्याचो मड आनी हे अशें धुवर दाखयला की माल्याचे वयल्यान धुवर वयता तो माल्याचे वयले धुवर दाखयला आनी हे आमचे हांगासर कळस दाखयला कळसाचो मड दाखयला आनी हांगा पांडव वाडटा म्हणजे जे माशिलच्यान देव येता होड्याचो देव म्हणटा तो दाखयला आनी हांगासर चवाटो दाखयला. हो आतां तो चवाटो म्हणजे जे कशें आसता पयलीं झाड आसता वोवळांचे आनी भयणी दाखयला दुसऱ्यांची 7 भयणी आनी एक भाव पेतोवपा तो दाखयला म्हणजे पयलीं कशें आसता तें चिंतून थंय केलां. आनी हांगासर सगळी देवी दाखयली जेन्ना मुळगोवची केळबां ही आई आमची लयराई मागीर पेतोवपा दाखयला मागीर ही सगळी देवी दाखयला कितें धन धान्य केन्ना आई अन्नपूर्णा तांदूळ दाळ दाखयता भाजये दाखयता जे आमचो मड घेवन आनी बारीक बारीक केंसां घेता धोवणांनी घेवन नाचता आनी बारीक बारीक केंसां घेता आनी
आबोल्यांची फुलां बेड न्हेसयताना लायता आबोल्यांची फुलां सो फुल्ली म्हणजे गोंयांत जी जात्रा जाता ती एक चित्रकारिता तुवें आकाश दिव्याच्या हेतून काडली. अशें कितें चिंतून येयलें की जात्राचो एक थीम दवरचो कसो? कित्याक की ही जात्रा चड अशी म्हणजे आमची लयराईची जात्रा अशी तीच भयणटेची म्हणून आमी तशें दाखय म्हणजे म्हाल्याची जात्रा ही सट्ट करून अजून कोणाक खबर ना. खूब जाण आतां एक्सप्लेन केली कोणाक खबर ना. म्हाल्याची जात्रा आतां आमच्या जात्रेक हे करता म्हणून म्हाल्याची जात्रा आमचे जात्रेचे हे सांगपाक म्हणजे आमची अशी जात्रा आसा मयार हे दाखोवपाक एक मातसो म्हाजो हे केला. म्हाका 3-4 आठवडे लागले म्हणजे वांगडाच घेवन बसले. ओके. म्हणजे 2-3 म्हयने एकदाच करुया म्हणजे ते सगळे चिंतले कशें कितें करुया मागीर सगळे करून मागीर सुरू केलें आमी. ओके. सो हेजो पयलीं तुमी स्केच केलो? करुया म्हणजे कशें चिंतलें मोड दाखयता जाल्यार मोडाचे मोड तेजे सवळे वेगळे दाखयला हांगासर मोड सवळे वेगळे दिसता आनी हांगासर म्हाल्याचे सवळे वेगळे आसता. त्या म्हाल्याचे थंय आमी सवळे पळयल्ले तशें अशी थंयसर मिरयो दाखयल्ली म्हणून आमी तेजी मिरयो वेगळ्यो दाखयता. ओके. आणि हांगासर तेजे म्हणजे आमच्या कळसाचे सवळे वेगळे दाखयले आणि हांगासर 3 तरंगां तिनूय तरंगांतले 2 तरंगां सेम जाता पण एक तरंगा वेगळी वेगळी दाखयला. म्हणजे हेच्या फाटलो एक हिस्टॉरिकल म्हणजे तुवें एक आकाश दिवो एक वेगळे जात्रेचे चित्रीकरण करून पण त्याच्या फाटल्यान एक स्टोरी तुवें क्रिएट करून दाखयल्या. म्हणजे आमच्या हितून आणि आमचे परंपराय कळोनी आकाश कंदील जालो तितूनच्यान बरो संदेश वचो न्ही लोकांक. येस. म्हणजे आमचे जात्रेचे त्याच्या फाटलें कारण खंयची खंयची म्हणजे कळस भायर सरली 12 कळस भायर सरलो की मागीर म्हाले भायर सरता तेच्या पयलीं तरंगां भायर सरता ते सगळें सगळी भाव भयणां. ओके. सो अचानक हो थीम येयलो काय तुवें ऑलरेडी डिसाइड करून दवरलें? म्हाका फ्रेंडान सांगलें की जात्रेक करुया जात्रेचे म्हणून कळ्ळें करुया चिंतले म्हाले दाखोवया मागीर कळस दाखोवया तशें हांवें केलें. 4 आसा 4 हितून सगळे ड्रेस घेवन तशें हे दाखोवपाचें आनी मागीर म्हाले दाखोवया कित्याक म्हाले म्हटल्यार रोखडेच हे लोक हांगा ते म्हाले कशें कितें आसतलें कपडे कळोंक ना आतां एक हे दाखयलें म्हणजे पोंट्यो आनी तेच्या वयर जे पडटा ते आमची देवी धरता म्हणजे ते एक दाखोवपाचो प्रयत्न केला. हांव योगेश आनी हांव ऑर्गनायझर तसोच साहिल तशेंच आनीक आमचे यूथ आसा. आमी हे जे कॉम्पिटिशन करता ते आमचे भगवतीच्या नांवान करता आनी आमी स्टार कॉम्पिटिशनूय करता आनी आकाश कंदील हांगा खूब बरें येयला आमकां पण खूब बरें दिसता. आनी तरी आयज 8 कडेन कॉम्पिटिशन आसा. आमी टार्गेट धरलेलो एटलिस्ट 150 तरी आकाश दियांचो म्हणून खूब कडेन कॉम्पिटिशन आसा म्हणून खूब जाण आमकां फोन करता लेट येवपाक पूण आमचो 9 पासून टायमींग आसा एंट्री करपाक आनी आमी आतां 9 पासून एंट्री करून बंद करतले. जशें आकाश दिये खूब बरें येयला आमच्या हालदोनचे बरे कलाकार आसा आमकां खूब बरें दिसता पळोवन तांकां कित्याक हालदोनानूय आमचे अशे कलाकार आसात आनी ते भायर सरोन हे आकाश कंदील घेवन आमच्या हांगा हालदोनान आपली कला दाखयता आमकां खूब बरें दिसता. आनीकूय फुडल्या वर्सा हेच्याकून बरें करून आमच्या हालदोनान हालदोनकारांनी दाखोवनी आमी कलाकार म्हणून. सांगपाचें म्हटल्यार की मेन म्हणजे कितें आमी त्रास घेवन इव्हेंट ऑर्गनायज करता आनी खंय तरी अपेक्षा दवरता की पार्टिसिपेशन बरें जावचें सो ते आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा. जशें योगेशान सांगलें की आयज जायते कडेन कॉम्पिटिशन आसा बट आमी टायम बाउंड दवरलेलो आसलो की तरी पूण आमी एक आमचे हाफ एन आवर 1 आवर एक्सटेंड केल्ले आसा सो आनी तरी पूण आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आनी मेन म्हणजे आमी ह्या वर्सा आमी 2 भागांनी केल्ले आसा की एक ऑल गोवा की आनी आमच्या लोकल आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी मर्यादीत तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळचे की खंय तरी तांकांय एक प्रोत्साहन मेळपाक की तांकां प्रायज मेळपाक. सो आमी 2 सेपरेट केले एक हाल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी एक ऑल गोवा. तातूंत आमकां टोटल 8 प्रायजीस दवरलेले आसा इन ईच ऑफ द सेगमेंट्स. सो हे म्हाका दिसता की लोकांक खूब आवडटलें आनी त्या हितून आमकां हाल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड आकाश कंदील पळोवंक मेळटा आनी तशेंच दे आर कॉम्पिटिटीव टू दी ऑल गोवा लेवल
सो हे पळोवन आनी आमकां खूब उमेद येता आनी फुडें अशेंच आमी कंटिन्यू दवरतले. सो आमी रोखडेच आमचे आतां डिसेंबरान डिसेंबर मे बी स्टार्ट ऑफ जानेवारी वील बी हॅविंग दी स्टार कॉम्पिटिशन. सो ताकाय लोकांचो असो सपोर्ट आसचो. आमचो तारक भाई आनी तशेंच आमचे बाकीचे सगळे वेल विशर आसा, प्रणेश, आमचे गोरेश भाई, तशेंच सागर, यांचो सपोर्ट आसचो, शबी बाब, तशेंच सगळे जेंच्यांनी आमकां मदत केली तेंचो सपोर्ट आसचो. आनी आमी अशेंच फुडें हे सांस्कृतीक कार्यक्रम आनी सांस्कृतीक स्पर्धा ह्यो फुडें व्हरतले. तशेंच आमचो एक मेंबर समीर गडेकर जो एक कलाकार जावन आसा, तो एक घुमट आरती आनी जायते अशे सांस्कृतीक कार्यक्रम ऑर्गनायज करता. सो तेच आमी अशें हे आमी फुडें व्हरूंक सोदता. स्पोर्ट्स जर सगळेच जाण व्हरतात पण हेकाय आमी खंय तरी तितलोच इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय आनी हे आमी फुडें चालू दवरपाक जाय. आयज आमी पळयलें की आल्डोन हांगासर आकाश कंदील कॉम्पिटिशन बरे तरेन आमकां दिसण्यात येता. बरे तरेन आकाश कंदील लोकांनी केल्ले आसा. ह्या कॉम्पिटिशन बद्दल, ह्या कले बद्दल कितें सांगूंक सोदता तुमी? खरेंच आता आमी पळयताले एक कला म्हणटा पळय ती हांगासर पळोवंक मेळटा. इतके बरें केल्ले काम, इतके बारीक मायन्युटली एका विशयाचेर तेंच्यांनी काम केल्लेले आहा. आता आमी पयले फाटल्यान इतके बरे म्हणजे सांगपाचें अशें ना. जी कला आहा आता सध्या आमी अजून हल्डोनाचेच पयले आहा आनी ऑल गोवाचे हे आसा, पण खरेंच पळोवपाक बरें दिसता. आनी स्पेशली म्हणटा ते ऑर्गनायझींग हांगासर एक बऱ्यापैकी पळोवंक मेळटा. हे सातेरी हल्डोना युथान जे काम केल्लेले हांगासर ऑर्गनायझेशन एक बऱ्यापैकी केल्लेले आसा आनी लोकांचे पार्टिसिपंटूय बरे आसा. एक बरें हेल्दी हांगासर कॉम्पिटिशन आयज पळोवंक मेळटा. पळोवंक गेल्यार सगळे सारखे मायन्यूट डिटेल दिल्ली आसा. एका वस्तूक एक एक्सप्लेन केल्या आनी सारकी काल आपली भितरली कालसाची खोलायतान तांच्यांनी भायर दाखयल्या आनी जाता तितले इको फ्रेंडली म्हणल्यार पेपर, सुतली, वूड हे घेवन दाखयता की आमकां मोग कितलो आसा पळय तो आमचे कालाचो आनी हे परी आमच्यान कितले भायल्यान येता पळय ते. त्याच प्रमाणे आमी पळयलं की आता ही कला पळोवन जे भुरगे आता युवा भुरगे जे आसात ते खंय ना खंय थोडे पयस आसात आनी सद्या मोबायलान सद्या गुंतलेले आसात. तांकां तुमी कितें सांगता म्हणजे प्लॅटफॉर्म तांच्या खातीर? सगळ्यांच्या भितर न्हू कला आसा ती आमी कला भायर काडूंक जाय. मोबायल इज ओनली अ टूल. मोबाईल इज नॉट एवरीथिंग. मोबाईल इज ओनली अ टूल टू यूज इट टू ब्रिंग आउट द कला. सो दे हॅव टू बी व्हेरी प्रिसाइज while doing this thing. पहिले म्हटल्यार आमचे इतले काय जायनासले. ते दोन हे आमचे भुरगे आसा न्हू हांगासर यंगस्ट म्हणपाचे एक साहिल वेलणकर, आमचो दुसरो म्हटल्यार योगेश खेडेकर. हेंचो जो न्हू एक सपोर्ट आहा जे तयार करून तेंच्यांनी हाडले न्हू. आयज हे अशें दिसता की समथींग कितें तरी बाबा हाडलें. स्टार कॉम्पिटिशन तेंचे लास्ट टायम केले तेका इतलो रिस्पॉन्स आसलो न्हू. इवन लास्ट टाइम तेणे आकाशचे हे केल्ले ते डिफरंट म्हणजे ऑल गोवा आसलेले भितर प्लस हल्दोना हे केले तेणी. पूण इतलो हे आसलो न्हू रिस्पॉन्स सारको की सगळे लोक पयले खोशी जाले. कित्याक व्हडलो हे जायना आमचे भगवतीचे कितें आसा देवळान कितें उत्सव जाता एक 4-5 दिसाचो पळय तितलोच आसा आनी मदीं कितें आसले जाल्यार समारंभ. तशेंच आमचे चर्च आहा म्हणटा तेंचे कितें फंक्शन आहा पळय ती फेस्तां तेजे अलावा आनी कितें आसले तर जाल्यार ही दोन इव्हेंट न्हू एक अशें दिसता की म्हणजे यंग भुरग्यांक एक बरे चान्स गावतले. सहज आता आमचो एक आकाशियो हा तेज्यान केला एक बरें दिसलें की बाबा जेन्ना आमी ऑल गोवाक रिप्रेझेंट करता तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा तेणीच आमकां सांगलें पळय ते कॉम्पिटिशन म्हालो फुडें व्हरतले आमी कित्याक पावसाक लागून ते जावंक शकना. सो तेणी आमकां डेट एक कन्फर्म दिली की ऑलमोस्ट म्हालो एक आमी तुका सांगतले आनी 9 तारखे तेंच्यांनी ते बिफोर तेणी पयली डेट गेल्ली पण 9 तारखे तेणी कन्फर्म केलें की बाबा हे आयज आसतलें म्हणून. आणि खरेंच आयज अशें इतले बरें दिसलें न्हू की तांचे जे कितें हार्डवर्क आसलो पळय ते दिसून येलो. आनी म्हाका दिसता तांकां म्हणजे सपोर्ट करता सगळ्यांनी कित्याक ते खूप आवडटा हेज्या खातीर. या कॉम्पिटिशनाचो सगळो गरम मसालो अरविंद वजीर हांकां की तांणी स्पॉट प्राइज नियाराक भेटोवचे. मिरसांगे पानां दगडफूल म्हणजे जी गरम मसाला जे खडे मसाला असा त्याचा वापर करून केला सगळो गरम मसालो. ओके. कितले दीस लागले तुमका करपाक? 6-7 दीस लागले. ओके.
आणि कोणाचं हेल्प बी का तुम्ही एकट्यानं? बसून बसून केला घरा असता न्हू. ओके ह्या कॅमेरा काढूनच सगळें करता घरा कडेन मसाल्याची. ओके हय. सो तुम्ही घरात स्वतः आमी मसाला सगळ्याच पळयता करता की बायलां ही So, घरकामान तुमकां अशें दिसून येयलें की तुम्ही गरम आपल्या मसालो official ते कामान सदांच busy असता. वापरून गरम So, मसालो ह्या वापरून बायलांक तेजो सुद्दां करचो. एक प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय